Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. कोणेतरी स्टेटमेंट इतले लाख कट करता, इतले हजार कट करता, जे नंबर घातले ती सगळी झाडां कट करना आनी आज पासून ताका अजूनय एप्रुवल दिवंक ना लायन ओडपाक ही सेक्शनाक. आमी अजूनय हांगा येतले, आमी प्रॉमीस केल्ले आसा, मिनिस्टरान प्रॉमीस केल्ले, जशे जशे एक एक पोला कडेन हांवें प्रॉमीस केल्ले. हे कोविडा खातीर आमकां येवंक मेळना, पूण अजूनय कामूय चालू जावना. ही मिटींग विलेज सांगलो मोलेची मिटींग आसा, तुमची न्ही. ही मिटींग मोलेची, ही मिटींग मोलेची. You understand? फुडल्या इतिहासात हो गोंयाक ह्या प्रोजेक्टाची गरज आसा. आयज आमी मोले पळयता, मोल्या लायट अशी वेता, सगळे लोकांक खबर आसा. ते 11 केवीची लायट आमी हांगा घातली, लायट वेता म्हणून 11 किलोवॅट, तरी सुद्दां लायट वचपाक लागली. तेन्ना हे लोक खंय गेल्ले? लायट वेत. आज समज हांगा हो प्रोजेक्ट जायत जाल्यार मोल्या पयली प्रायोरिटी मेळटली, 24 आवर्स ही लायट उरपाची. आज ह्या मोल्या पंचायत एरियेक सगळे लोक जे आसा ते एक एग्रीकल्चर, एक शेतकरी, एक बागायतदार, अशे विविध कल्टिवेशन केल्ले सादे सिंपल लोक हे भायले लोक येवन हांगा भडकायता. प्रोजेक्ट ड्रॉप जावचो ना, प्रोजेक्ट हो कॅन्सल जावचो ना. झाडां ही 10 टायम लायल्ली वतली. प्रकल्प आसा थंयच उरतलो, प्रकल्प आसा थंयच उरतलो. कोण म्हणटा मायनींग घडला थंय प्रकल्प बरा, तशें जायना. पूण गांवच्या लोकांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता, कारण ते ठाम रावले की तांकां हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. आतां हांगा फक्त एका प्रोजेक्टाचें डिस्कशन जाल्लें, तें म्हटल्यार ट्रान्समिशन लायन. लायट गोंयान कितली येतली, लायट गोंयान खंय वतली, पूण आजून पर्यंत कंपनी कडेन खंय खंय टॉवर्स येतले पळय ते सांगपाक कंपनीचो मनीस शकलो ना. सो एक कंप्लीट फेलियर ही मिटींग आशिल्ली. दोनूय मिनिस्टरांक आयच्या मिटिंगेक कितें उलोवपाचें खबर नाशिल्लें. म्हणलें झाडां कापुना म्हणून आमी पर्सनली वचून सामकी लाखांनी झाडां कापल्या ती आमी पळयल्या. Secondly, world UNESCO listed world biodiversity project, biodiversity सायटां भितर हो प्रोजेक्ट येता. ओके.